सगळ्यांना यशस्वी भाव आशीर्वाद यांच्यावरती पाहिजे यशस्वी भाव तथास्तु सराक आम्ही सकल सांगितलं आणि मासे किती एक इकडे बंगला माणूस सारखे भारतीय जनता पार्टीचा मगो भाजप युतीचा भारतीय जनता पार्टीचे संघटन फातोर्डा आसा तें आतां आनी घट जाल्लें आसा आनी BJP आणि MG दोगांची युती बीन आसा आणि सगळे कार्यकर्ते एकमेकाचे हातान हात घालून सगळे विश्वासान सगळे प्रचार चालू आसा. फाटले अनेक दीस सगळे मेजर आमचे मुख्यमंत्र्या पासून सगळे कार्यकर्ते वेगवेगळ्या जाग्यांनी भोंवता. हांवूय आतां फाटले आतां जवळ जवळ 8-10 दीस फोंडा बाकीचे बैठको आनी कितें आसा संघटनेच्या विशयाचेर आसतले थंय कोणाक मेळपाचें आनी कितें आसा बाकीच्यो सगळ्यो गजाल्यो जाका रणनीतीक भाग म्हणटात ह्योय सगळे करतात. आनी एकूण आमकां परत एकदां सांगता फोंडान हातून रितेश रवी नाईक हो प्रचंड मतांनी निवडून येतले आनी त्या दिसान म्हणल्यार आमी 3,500 मतां ही लीड घेतले आनी फातोर्डा आमचे फोंडा मतदारसंघान भारतीय जनता पार्टीचे कमळ आता कितले दीस जाले अपोजिशन ते म्हणटा की भाजप BJPचे लिडर्स येवन कितें कितें सांगता वादर इट इज थ्रू फुडें जातलें जावचें ना वॉट यू हॅव टू से ऑन ऑल दिस कितें तें एश्युरन्सीस दिता पळय ते एक गजाल आसा की हे फाटल्या हातून फोंडान भितर रवी नायकान प्रोग्रेस डेव्हलपमेंट केलो हें सगळें धाकटो भुरगो सुद्दां सांगता. पण ह्या वेळाचेर बीन आतां तेन्ना मंत्री जेन्ना जाले ते भारतीय जनता पार्टी डबल इंजिनाचें सरकार माननीय नरेंद्र मोदीचें सरकार आसतलें तेन्ना पासून आतां पर्यंत अनेक प्रोजेक्ट आसतले ते फोंड्यान भितर तांणी मार्गाक बी लायिल्ले आसात. थोडे ऑनगोईंग प्रोजेक्ट्स आसात ते ऑनगोईंग प्रोजेक्ट जावंक जाय ती स्वप्नां आशिल्ली म्हणजे व्हडले व्हडले रोड्स आसात हांगा कॉलेजीस आयिल्ली आसात एज्युकेशनल सेंटर्स आयिल्लीं आसात फॉरेन्सिकाचें आसतलें किंवा आनी कितें आसतलें पण डेव्हलपमेंट जो जितलो जाता ते हळू हळू एज्युकेशनल हब म्हणून फोंडा फुडें येवपाक लागलां बरें यंगर जनरेशन आसूं आनी लोकां मदीं दिसपाक लागलां आनी ताजें सगळें जर कारण आसा की भारतीय जनता पार्टीचें केंद्रांतलें सरकार हांगा गोंयचें सरकार आनी त्याच बरोबर हांगसरलो जो मिनिस्टर आशिल्लो ताणें केल्ले प्रयत्न बी आसा आनी तें सगळें फुडें व्हरपाक लागून सरकार जाय. सरकार नासतना तूं कसो विशय दवरतलो आनी हें सगळें करतना ते रितेश रवी नायकाक आमी निवडून दिवन तें सगळें डेव्हलपमेंटल वर्कर्स ते फुडें व्हरपाक जाय. आनी एक बाजू कशी आसा की एक लोकूय आमचे बरोबर आसा केंद्रान सरकार आसा हांगासर आमी 33 MLAs आसा आनी ओपोजिशनान एक कोण तरी 4-5 जाण 7 जाण आसा जाल्यार थंय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स आनी कितें आसा ताचेर डेव्हलपमेंट जावचो ना उरतलो खंडीत जावपाक जायना. ह्या सरकारान केन्नाच कोणाचो दवरूना पण तरी आसतना हांच्यांनी जे घेतिल्ले प्रोजेक्ट्स आसा हांव पयर वाचतालो म्हाका अजाप अरे इतले सगळे चालू आसा काय म्हणून मागीर कोट्यांनी कामां कोट्यांनी हो डेव्हलपमेंट जो कोणाक लागून जाला डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाल आनी ताणें दिल्ले सगळी वेवस्थीत आसा ते म्हणजे वेवस्थीत प्रोजेक्ट जे पास ऑन करून घेतल्या फुडें व्हरून घेतल्या एक विजन आसा तें विजन आमकां दिसती पडटा. आनी डेफिनेटली फाल्यां ही विक्ट्री हाऊ मच इट वील हेल्प एज फार एज 2027 इज कन्सर्न. डेफिनेटली आमकां आनी एक उर्बा येतली आनी आमी जिखत आसात कारण जिखतात ते कित्याक लोकांच्या मोगाक लागून जिखता. लोकांक ह्या सरकारान रायट फ्रॉम 2012 मनोहर पर्रीकरचें सरकार आयिल्लें त्या वेळा पासून आतां पर्यंत कितें ना कितें मेळिल्लेंच आसा. स्किमी तर कितल्यो आसात त्यो तळागाळांतल्या लोकांक वयर काडपाक लागून आसा. मागीर ते बायलां खातीर खंयचे म्हयन्याचे पयशे आसतले किंवा लाडली लक्ष्मी आसतली आनी कितें आसतलें. कालच्या बजेटान तर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलां जितल्यो महिला आसा जितल्यो बायल्यो आसा तांच्या अकाउंटान जे म्हयन्या खातीर जे पयशे जे येतात ते पयशे वाडोवन मेळटले म्हणून घोशणा केली आनी ती घोशणाय बीन सत्यान उतरपाचें हें फक्त हेच गव्हर्मेंट करतलें.
आर्थीक जे नियोजन जे आसा आयज पर्यंत ह्या सरकारान केलां कोणें सांगचें 1 तारखेक खंयच्याय सरकाराक सरकारी नोकर आमचो एम्प्लॉई जो आसा भाव ताका पगार 1 तारखेक मेळूना म्हणून की सरकारी तिजोरीन पयशे ना म्हणून उरला म्हणून केन्नाच जावना 2 दिसां पयलाच मेळटा वेल्यान आतां आनी एक केलां की सगळे महिलां खातीर 10 तारखेचे हें एक डेडलायन की तांकां अकावंटान पयशे वतलेच वतले म्हणून हे सगळे नियोजन म्हणटा ताका आर्थीक नियोजन फायनान्शियल हे सगळे जे आसा तें करपाचें आनी लोकां पर्यंत पावपाचें सरकारान केल्लें आसा. तितूंत कितले पॉझिटिव्ह फिलींग जेन्ना आयज तुमचे प्रेसिडेंटूय आसा कितले आमदारूय तुमचे भोंवता सगळ्यांक तेंको मेळटा तेन्ना तुमकां खूब आनंद दिसता. आमी पार्ट नंबर 10 आसा आनी आमचे अध्यक्ष आदरणीय दामू सर हांगा आसा. खूब आमकां उर्बा येता, आमी मोटिवेट जाता आनी तशेंच बाकीचे सगळे लिडर हांगा येता. सो आमकां एक प्रोत्साहन मेळटा आनी आमी घरान वता तेन्ना आमकां एक कितें जेन्ना घरा लोकांले एक बरो पॉझिटीव रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळा. आज सकाळचे आमी पंडितवाडा आशिल्ले पार्ट नंबर 26 थंय सुद्दां सगळे लोकांनी आमकां बरे प्रतिसाद दिले. लोक आमकां बसयता, लोक आमकां बरें सांगता, आमकां च्या दिता, सगळे खावपाक दिता, सगळे खूब बरें दिसता. आनी आमी सगळे सर आमी दामू सर हांगा आसा सगळे आमी फॅमिलीशे सगळे आमचे लिडर येता, आमचे कार्यकर्ते आमी हांगा आसा ते फॅमिलीशी आमी वावरता आनी आमकां सीट आमी जिखपा खातीर म्हाका दिसता आमी इतले मेहनत घेतल्या आनी आमी सीट खूब मतान जिखतले. सरान सांगला त्या प्रमाणे खूब मतान जिखतले अशें आमकां खात्री आसा. धामबाबेक आमी फोंड्यान पळयता की गेम चेंजर म्हणून एक आहा तो म्हटल्यारूच दादा व्यंकटेश दादा. तो आमकां ह्या तुमच्या गेमीन खंयच दिश्टी पडना. कित्या खातीर तुमी मेवले 2 दीस रावत मरे एवरीथिंग इज अ गेम चेंजर. तुम्ही मेवले बायज अरे गेम चेंज जातली काय बी नाका इतलें म्हजे कडेन आय काय तुम्ही मेवले हांव एकूच आव्हान करता की फोंड्या भारतीय जनता पक्षान एक निवळ चारित्र्य संपन्न आनी थंड असो भुरगो दिल्लो आसा. तो म्युनिसिपालिटीचें कार्य केल्लें नगराध्यक्ष म्हणून सगळे फोंडेकारांनी पळयल्लो आसा. अत्यंत निवळ, कसलेच भ्रश्टाचाराचो आरोप न्हय आनी निवळ अशें आनी सक्षम कार्य करता. हांव नेटान सांगूंक शकता कारण म्हाका खबर आसा की खांडेपारा अनेक प्रोजेक्ट आमी सांगिल्ले तांकां. शाळा एक खांडेपारची रिपेर, बेताळा देवळा कडेन हॉल, पात्रांवाचें निधन जातकीर बाब रितेशान म्हाका फोन केलो आनी दोनूय ती कामां जाल्या. आपल्याक मातशी एनओसी दी म्हणून, कारण ती आमच्या देवस्थानचे जे देवस्थान शांतादुर्गेचो हांव अध्यक्ष आसा ताजे एनओसी जाय आशिल्ली ती दिली आनी आतां रोखडीच कामां सुरू जातलीं. कसलोच गाजा बाजा न करता एक थंडसाणीन काम करपाची ताजे कडेन एक कला आसा ती खरीच अत्यंत म्हाका आवडलें ताजें आनी ताका लागून हांव मागतां की सगळे फोंडेकारां कडेन आनी कुर्टी खांडेपारच्या लोकां कडेन की येणाऱ्या इलेक्शनाक ताका भरघोस मतांनी निवडून दिवन फोंडेचें काम करपाक ताका एक चान्स दिवचो. कॅम्पेनिंगान भाग घेवपाक येयलेलो आसा आनी हांगा फोंड्या आसा. सो कशें पळयता तुमच्या कॅन्डिडेट ऑफ BJP? भारतीय जनता पार्टीचो आमचो कॅन्डिडेट बाब रितेश नाईक जो आमचे स्वर्गीय रवी नायकाचे पुत्र, तांची इंट्रोडक्शनाची गरज ना. पोंडा म्युनिसिपालिटीन ताणें कामां केल्या, सोशल हातून इनवॉल्ड आसा आनी जशें संदीपान आतां म्हणलें थंड वृत्ती, कोणाचेर काय न उलयता काम करून दाखोवप हें ताजें म्हाका दिसता बापाय कडल्यान ताणें शिकलां. आज फोंड्या अशें जाय की आज म्हणलें भारतीय जनता पार्टीचें आमची पूर्ण सरकार, सेंटराक भारतीय जनता पार्टीचो सरकार, जाल्यार लोकांनी पयलीं विचार करपाक जाय मत भारतीय जनता पार्टीच्या कॅन्डिडेट रवीबाईच्या चल्याक आनी बाब रितेश जो कावन्सिलर आसा ताका सोडून समज दिलें जाल्यार वेस्ट काय ना काय हो प्रश्न आसा. आज फोंड्या नाल्यार आमी आज कुट्टी खांडेपारा प्रचार आसा सगळ्या कडेन पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता बऱ्या संख्येन सगळे जाण कार्यकर्ते वावुरतात. लोक सगळे जाण बऱ्या हातूंतल्यान आशिर्वाद तथास्तू म्हणून ताका ऑलरेडी आशिर्वाद दिल्लो आसा आनी म्हाका एक तरी दिसता की जीत ही निश्चित आसा ह्या लोकांच्या आशिर्वादान, लोकांच्या तेक्यान. आमचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, तशेंच मुख्यमंत्री बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ऑलरेडी तांकां जेन्ना कॅन्डिडेचें दिलें तेन्नाच्यान आमचो अंत्रुज महालाचो माहोल जो आसा तो पूर्ण भारतीय जनतामय जाल्लो आसा. पूर्ण तरेन रितेशाक बरोबर रावन ताका फुडें पावलां काडपाक, ताका मदत करपाक सगळे जाण उबे राविल्ले आसा. ही घटसाण भारतीय जनता पार्टीक मेळप म्हणजे गोंयच्या सरकाराक मेळप, म्हणजेच मुख्यमंत्र्याक घटसाण दिता आसतना आमच्या प्रधानमंत्रीच्या नेतृत्वाक घटसाण दिवप. आनी हें म्हाका दिसता आमी आज सगळ्यांनी संघटीत रावन, बरोबर रावन, जात पात भेदभाव न पळयता सगळ्यांनी बरोबर रावन संघटीत
आमच्या बाब रितेश नायकाक बहुसंख्येन निवडून हाडपा जाय. सगळ्या फोंडेकारांक आव्हान करता, उलो मारता, विनंती करता की हे फुडले इलेक्शन जे आता थोड्या दिसान आसतले तातूंतल्यान जो प्रचार तातूंत आसा तातूंत काम करपाची एक संदी आमदार म्हणून आमच्या रितेश नायकाक दिवची. तो 100% जे ताणें प्रॉमिस केला, जे तो करतलो आनी ताका पूर्ण भारतीय जनता पार्टीचो सहकार्य, सरकार सहकार्य आसतलो. जे स्वप्न फोंडेकार पळयतात ते बऱ्या अर्थान कंप्लीट करपाचो ताका चान्स तुमी दिवचो अशें सगळ्यां कडेन उलो मारता. बेटेच कोण आयले, प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, एग्रेशन दाखयले आनी वावुरता म्हणलें तशें जायना. कॅन्डिडेट म्हणटा तो अशा स्वभावाचो जाय जो रितेश आसा आनी सगळ्यां कडेन ताजे खातीर उलो मारता की संघटीत रावन रितेशाक बहुसंख्येन निवडून हाडचो म्हणून.